योका तुमकां गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हटणकर. आमी आसा हांगा आझाद मैदानाचेर पणजे आनी हांगासर येवपाचें कारण की हांगासर जे एक एक्टिविस्ट आसा आनी गोंयचो एक नामवंत नाटक कलाकार श्री राजदीप नायक हो आयज हांगा स्ट्रायकाक बसला आनी ताका सपोर्ट दिवपाक हांगासर अनेक एक्टिविस्ट येयल्या. तशेंच काँग्रेस पार्टीन फूल सपोर्ट दिला आनी आमच्या फुडें जो व्यक्ती आसा तो अच्युत नायक यूथ काँग्रेसचो एक अध्यक्ष जावन आसा, तोवूय मुद्दाम सपोर्ट येयला. ल्हानशी एक मोको घेता हांव. आयचें हें एक दिसाचें आंदोलन आनी जे CJP दिल्ली आंदोलन आयज 30 चलता, कशें पळयता तुमी? आज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी, यूथ काँग्रेस आणि बाकीचे ऑफिस बेरर्स आज आम्ही शाबासकी दिता आणि सपोर्ट करपा आयला एक तर बाब सोनम वांगचुकाक, जाणे ह्या देशान सगळ्या युवकां खातीर एक स्टँड घेतला. आणि त्याच भशेन गोंयान बाब राजदीप, बाब एंथनी, मनसूर त्याची इतर वांगडी त्याने आज मेळून गोंयान सुद्धा ताणें म्हणलें की आमी एक दिसाचो हंगर स्ट्रायक करतले. गोंयान आनी आख्खे देशान हो सरकार जो आसा हो मोदी आनी शाहचो आनी हांगा प्रमोद सावंत आनी विश्वजीत राणे डबल इंजीन म्हणटा ते सरकार तांचो. हे सरकार जे आसा ते कुड्डो भेड्डो आनी ते इनसेन्सिटीव जाला युवकां कडेन. युवकांचे इतले प्रश्न आसात. 152 पेपर लीक्स जाला गेले ते एक 10 वर्सान. ऑलमोस्ट 25 भुरग्यांनी सुसायड केला, पण हांकां मातसूय पडलेलें ना. हे आमचे युवकांचे जे विषय आसा ते घेवन आमचे कडेन एक डायलॉग करून एक विचारपाक सुद्दां सोदना. आनी ह्या खातीर आतां आख्खे देश पेटपाचे आसा. आतां सद्या दिल्ली आंदोलन चालू आसा. पक्ष सोडून पक्ष एक आसताच, आमचे एक प्रत्येक जाणाचो एक पक्ष आसता, पण आमी आतां सगळे युवक एक जायला रिगार्डलेस ऑफ द पार्टी. दिल्ली तुमी पळोवपाक शकता प्रत्येक पक्षाच्या युवकांनी येवन थंय सपोर्ट केला. तशेंच हांव गोंया युवकांक आव्हान करता, हांव रिक्वेस्ट करता की आमी आतां सगळ्यांनी एक जावपाची गरज आसा. आमकां समज गोंय वाचोवपा जाय, बाब सोनम वांगचूक सुद्दां हेच आमकां देश हो वाचोवपा आमच्या खातीर म्हणून हे झगडटात. हो जो एज्युकेशन सिस्टम आसा जो आतां सद्या देशान आसा हो मोस्टली अ रिजेक्शन सिस्टम जाला मोर दॅन एक्सेप्टन्स. कित्याक म्हणून कित्याक ओन्ली 8 to 10% ऑफ द स्टुडंट्स जे कोण अप्लाय करता एग्जामी, नीट जावं बाकीचे इतर एग्जाम जावं, तेतूंतले फक्त 10%, 8 ते 10% भुरग्यांक एक्चुअल सीट्स मेळटात. बाकीचे सगळे रिजेक्ट जाता. सो इट इज मोस्टली अ रिजेक्शन सिस्टम. सो एक रेवल्युशन ह्या एज्युकेशन सिस्टमान येवपा जाय. हांव हे भारत सरकारा कडेन आनी गोंय सरकार जे युवकां कडेन भेड्डे जाला, इनसेन्सिटीव जाला आनी कुड्डे जाला, तांकां हांव मागता की तुमी आमचे युवकांची प्रॉब्लम समस्या सॉल्व करची. एज्युकेशन सिस्टमान एक चेंज हाडचो, बदल हाडचो. आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे आतां नीट पेपर लीक जालो, 25 लोक मेले म्हणून सगळे देशभराचे युवकांचे आज एकूच मागणी आसा की धर्मेंद्र प्रधान जो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा हेका इमिजिएटली हाणें रिजायन करचो, नाजाल्यार ह्या सरकाराक समज युवकांचे पडला जाल्यार हेका इमिजिएटली सॅक करचो. कित्याक तेज्या नेतृत्वा खाली तो पेपर लीक जाला. सो हांव फक्त मागता की ही चळवळ जी आसा ही चालू उरतली. यूथ काँग्रेस सुद्धा ह्या चळवळीन भाग आसा, ऑलरेडी घेतला आनी आमी सपोर्ट करतले सगळे युवकांक. आनी ही दिस इज द एंड, द बिगिनींग ऑफ द एंड ऑफ दीस मोदी रेजीम. नाही की आनीक तुका विचारता, आयज आमचे पार्लमेंटाचे संसद चालू आसा. आयज थंय CJPन मार्च केला थंय अगेन्स्ट दीस प्रधान राजिग्नेशन. आतां ते प्रायम मिनिस्टराचे राजिग्नेशन दिवचे अशें डिमांड केला तेंच्यांनी. ते कशें पळयता तुमी? ज्या तरेन वयर बाब सोनम वांगचुकाक उबारून व्हेलो आनी उबारून म्हणजे कसो जंतर मंतरान ते पिसफुली बशिल्ले उपोशणाचेर, चादर हाडल्यो, ब्लॉक केले दिल्ली पुलिसान. आज हे रक्षक जे आमचे दिल्ली पुलीस आशिल्ले, जी पुलीस आशिल्ली दिल्ली पुलीस स्पेशली, ते भक्षक जाला. हे फक्त ते सरकाराचे आयकता. हांकां मातशी सामकी इनसेन्सिटीव जाला. आनी ज्या तरेन ताणें ह्या मनशाक, ह्या आमच्या बाब सोनम वांगचुकाक उबारून व्हेलो, आमी हेजो निशेध करता. आनी ते खंयचे परिस्थितीत बाबा हे रेजिग्नेशन फक्त धर्मेंद्र प्रधानाचे मागपा ना, हे प्रधानमंत्रीचे मागतले. बिकॉज लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन केला ताणें आनी ताका इनसेन्सिटीवपणे ताणें बाब सोनम वांगचुकाक उबारून व्हेलो म्हणून ताणें केला. आनी आतां सद्या आमी जशें उलयतात तशेंच
CJP आणि बाकीचे इतर पक्ष आसा तितून सगळे मिळून दिल्ली आंदोलन करता आणि चलो संसद गोंयान कितें प्लॅन आहा तुमचो एज अ युथ काँग्रेस गोंयांत प्रेसिडेंट? आज हो जाला बाब राजीव आणि याने फुडाकार घेऊन केला. आता ह्याच्या फुडें आजचो जातकीच आमी आमचे कमिटी बरोबर बसपाचे आसा. आजूच आमची बैठक आसा सांजे 4:30 आणि ते जातकीर आमी फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन कितें आसतलो तो डिसायड करतले. आणि आमी फक्त हांव एकूच म्हणपाक शकता की आमी आतां सगळ्यांक आव्हान करतले, रिक्वेस्ट करतले की सगळे पक्षाचे युवक एकठांय जावन आनी बाकीचे स्कुलांतले आनी कॉलेजींतले युवक एकठांय जावन आमी आतां रस्त्यार देंवपाची गरज आसा जर आमकां गोंय राखपाची गरज आसा जाल्यार. नाही आनीक तुका लास्ट जाता एक 27 इलेक्शन जवळ आसा म्हणजे एक टायम 24 एंड ऑफ जावंक शकता किंवा जानेवारी फेब्रुवारी आसा. हे इलेक्शनाक तुमचे कशें पळयता आनी तुमची कितें तयारी कशी जाल्या? यूथ काँग्रेस इज द बॅकबोन ऑफ काँग्रेस पार्टी. आम्ही सदांच रस्त्यार देंवतात आणि आता ते निवडणुकेक आमची फूल तयारी ऑलरेडी आसा. आमी आमचे म्हाका दिसता प्रदेश अध्यक्षांनी काल पयर म्हणला की मॅक्सिमम युथाचे फेसीस आसतले जांकां टिकेट मेळटली. बट यूथ फेसीस जाले ते विनेबिलिटी पळयतले, लॉयल्टी पळयतले आमी आनी यूथ फेसी पळयतले, एक्सेप्टेबल आनी क्लीन फेस पळयतले. हे पळोवन तेंची निवड जातली हे आमच्या अध्यक्षांनी म्हणला. आणि तशेंच आमचो मेन उद्देश म्हणल्यार लोकांचे विशय घेवन रस्त्यार देंवपाक आनी लोकां कडेन पावपाक. सो हो आमी चळवळ आमची चालू दवरतली. इलेक्शन येतले प्रोसेस आसता तो टिकेटीचो तो जातलो आनी जेन्ना इलेक्शन लागीं आनी पावतले 1-2 म्हयने मागीर पळोवया. बट आमचें काम आमी चालू दवरतले. नाही एक आनीक लास्ट क्वेश्चन म्हणजे ते लोकांक BJP गोंयच्या लोकांक BJP नाका ते येता आनी मागीर ते विकते घेता. आणि आतां लोकांचो आक्रोश हा आतां तरी तुमी शाणे जाया असो लोकांचो सगळे कडेन सूर येता म्हणजे तुमी जी ओपोजिशन पार्टी आमी ओपोजिशनाक BJPच्या विरुद्ध जी मतां मारता ती 4 कडेन वयता. ताका लागून ते म्हणटा एक जाय ते कशें पळयता? आता आमी सुद्दां मागणी केली आनी म्हाका दिसता आमच्या पक्षाच्या लिडरांनी आमी सगळ्यांक एक बरोबर घेवन वचपाची. दिस इज द सेंटिमेंट ऑफ द पीपल. आता लोकांक ते जाय म्हणजे आमकां जाय ते सोडा पण लोकांक जाय आनी त्या खातीर आमी वावुरतले. लोकांक जाय आनी आमी पयलीं म्हणलां आनी युरी आलेमावानी म्हणलां, गिरीश बाबांनी म्हणलां की हो सरकार जो आतां जातलो 26 एंडाक ना 27 तो गोंयकाराचो सरकार जातलो. आनी गोंयकाराचो सरकार तेन्नाच जातलो जेन्ना आमी गोंयचो आवाज जो आसा गोंयांक जे आयकूंक सांगपाचें आहा तेंचो सेंटिमेंट आसा तो आमी एक्सेप्ट करतले. सो वी हॅव समवेअर एक्सेप्टेड की आमी सगळे आतां एक जावपाची अंडर वन रूफ हे जावपाची गरज आसा आनी ते जातलेच. आमी सगळे लिडर्सूय एकठांय जातले, युवकूय जातले आनी सगळे आमचे महिलाय सगळे एकठांय जावन आमी एज वन फोर्स वी वील फायट अगेन्स्ट दीस क्रोनी दीस गव्हर्मेंट. एक दुर्दैवाची गोष्ट म्हणजे काँग्रेस मेजॉरिटी लोक निवडून दिता पण थंय जेन्ना येना फुडें लोक ते आमदाराकूच BJP पळोवन हाडटा. मेजॉरिटी अशी मेळूना आमकां 21 वयर आमदार मेळूना गेले 2-3 खेपे म्हणून. आनी जे सेलेबल कमोडिटीज आशिल्ले जांकां विकते घेवपाक शकताले तेच गेला आनी लिडर गेले म्हणून आमचे कार्यकर्ते आनी लोक आनी वोटर केन्ना वचूना. एक लक्षात दवरा आमचे वोटर्स आनी आमचे लोक आनी आमचे बरे मागपी काँग्रेस तशेंच आसा. फक्त हे लिडर्स गेल्ले आनी ते लिडर्स गेल्ले पयलीं खेपे गेले 10 जाणांतले 7 जाण पडले. सो आतां तुमी पळया कितें जातलें. म्हाका दिसता 8 जाण जे गेल्या तातूंतले एकूय जिखून येवपाना अशी परिस्थिती आसा. सो आमी सगळे वोटर्स आमचे आनी कार्यकर्ते सगळे एकठांय आसा एंड दॅट इज द स्ट्रेंथ ऑफ द काँग्रेस. या थँक्यू श्रीकिरण.